रुपया पळय केदे म्हणल्यार नसते 200 रुपया राणी अनस 200 रुपया 250 रुपया राणी अनस 250 रुपया पहिली फावट राणी अनस 250 रुपया दुसरी फावट अनस 250 रुपया तिसरी फावट पातळसा नाव कितें तुमचें विद्येश परवराचे देव बरें करूं पावणीची सुरवात केल्ली आहे तरी ताच्या खातीर ताळयो मारा मातश्यो देव बरें करूं तुमचें ताका पिशवेन घालून दी तांकां भाई व्हर मरे हां बरं येतलो तो व्हरतलो बरें आनस न्हू काय घडघड होतो रसपाळी केळी पळया पळोवंक मेळना आमकां तुमच्या खातीर आमी पावणेक घड हाडला रसपाळो आनी निलेश शेलकारान दिला आमकां तो आनी सुरेश गांवकारान हाडला आमच्या पळय रसपाळो घड काय बरो तो केळी पळोवपाक मेळना न्ही रसपाळी आमचो जयेश्वर आयला हांगासर बसोन घे तूं